खबर आहे की ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लंडर मातसो जाला. सो ते कितें आमचे डिमांड्स आहा ते 7 स्टेप्सांनी तुमकां सांगता. फर्स्ट स्टेप सीएमान सगळे आपले ऑफिसर्स आहा तांकां आपोवन एक त्याच्या चेंबरान मिटींग घेवची. दुसरो स्टेप सीएमान GTDCचे डायरेक्टर आणि सेक्रेटरी आहा तांकां आपोवन जे आमचे डिमांड आसा की युनिटी मॉल चिमलाच्यान स्क्रॅप करचे ते केन्नाच्यान स्क्रॅप करता, तेजे सर्वे नंबर कितें, तेजी एरिया कितें आणि जे सामान भितर हांगसर डिसमेंटल करपाक जाय आमच्या सुपरविजनाच्या अंडर आणि सगळी प्लेस जे आहा ते रिस्टोर करपाक जाय. हे सगळे इमिजिएटली कॅबिनेटान अप्रूव्ह करून ते ऑफिशियली आमकां जाय. तिसरो स्टेप सीएमान जो प्रमोद भट आसा जॉयंट सेक्रेटरी ताकाय त्याच्या ऑफिसान आपोवन डायरेक्शन दिवचे की जो प्रशासन स्तंभ तो आसा त्याचे त्यांनी डॉक्युमेंटेशन केन्नाच्यान स्क्रॅप करता तो आणि मागीर तेजी एरिया कितली आहा आणि कितें जर नुकसाण जाला ताका डिसमेंटल करपाचें आनी रिस्टोर करपाचें आमच्या सुपरविजनाच्या अंडर आणि रेक्टिफाय करून आणि सगळे ऑफिशियली दिवपाक जाय आणि कॅबिनेटान अप्रूव्ह करून ते आमकां गॅजेटान दिवपाक जाय. चवथो आमचो डिमांड, चवथो स्टेप की जे GTDC आसा तेंच्यांनी सगळे डॉक्युमेंट्स DPRs मागीर कन्सल्टंट एग्रीमेंट्स आणि कन्स्ट्रक्शन एग्रीमेंट्स ते आमकां ऑफिशियली दिवचे. मागीर जे JRD आसा डिपार्टमेंट त्यांनी प्रशासन स्तंभाचे आमकां सगळे डॉक्युमेंट्स जे DPRs बी आसा ते दिवचे आणि सीएमान डायरेक्शन दिवचे एका मेंबर सेक्रेटरी गोवा स्टेट वेटरन ऑथॉरिटी ते जे आमी रिनोटिफाय मागता ती तयार लेगाची जागा रिनोटिफिकेशन मागता ते बेगीनच्या बेगीन करून आमकां दिवचे. आणि जे आमचे लास्ट आमचे डिमांड जे आमचे सजेशन्स आहा जे सर्वेचे आमी सजेशन दिला जे इनपुट्स आमी आसा ते आमचे इनपुट्स ऐकपाचे आणि इनपुट्स घेवपाचे तितून आणि आमचे ते रिपोर्ट फायनलायज करपाचे असो क्लियर हो आमचो डिमांड आसा आणि ते बेगीच्या बेगीन जावचो असो आमचो डिमांड आहा. 160 रिलेटेड आमची जी हे आसा बायलां आसा ती तुमकां रिप्लाय दितली. सो हांवें तो प्रोसेस कितें डिमांड आहा तो क्लियर केल्ले आहा. तुवें इतले डिमांड घाले पळय ते रिटर्न तुमी गव्हर्नमेंटाक ते आमी ऑलरेडी ते जे आमकां ऑफिशियली येयल्ले पळय सोर्सान येयल्ले पळय तांकां आमी ऑलरेडी कळयल्ले आसा. हो हांवें कितें तो प्रोसेस सांगला असो गव्हर्नमेंटाचो ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह प्रोसेस आसता ऑफिशियली तेंच्यांनी ते करपाक जाय. म्हणजे हे जे डिसिजन घेतले चेंज ऑफ व्हेन्यू ते रातच्या 11:30-12 सुमार घेतला. तुम्ही जाणा जेन्ना इतके लेट जेन्ना डिसिजन जाता आमी कोणाक सारके पळोवपाक पावले ना की बाबा आमचो व्हेन्यू बी आसा तो चेंज करा. ती तेंची स्ट्रेटजी आसूंक शकता की कितें करप बाबा लोक थंय जर आयले जर तेंच्या मदीं ती फूट घालप कळ्ळें न्ही म्हणजे हें जालें न्हू लोक तळ्यान मळ्यान खंय आसा काय हें आसा काय कॅन्सल केलो काय अशें कितके जाण विचारताले बाबा तुमचो कॅन्सल बी जालो आनी कितें जालें. सो तेका लागून जालें कशें आसा पळय की राती आमी उसरा हें केल्लें आनी तेका लागून तरी सुद्दां कांय जे लोक जे आसा आयज बाकी गांवांचे हेतून येयले ते आझाद मैदानाचेर गेले आनी मागीर परते मागीर ते बसीन बी बसून आयले. सो म्हाजें म्हणणें कशें आसा की हांव इतको सिंपल जो हें आसा असो म्हणटा तुमी ते पळयलां आसत आमी प्रेसाक बी दाखयलां ते लेटर तेंच्यांनी दिलें आरे बाबा हेज्या घराचे डॉक्युमेंट हेज्या घराचो अधिकार हांव आसा तो कसो दिवपाक शकता. आनी सेम डिपार्टमेंट जे आसा केदार नायक हो GTDCचो जर केदार नायक हो GTDCचोच हें आसा तेका थंय तिकोच तेजो हें आसा अधिकार आसा जाल्यार तो आमचे प्रशासन स्तंभ जो आसा जे GAD पडटा जनरल ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह डिपार्टमेंट जे सेक्रेटरिएट आसा कळ्ळें तेजी तो तेंचे मार्फत तेंचो जो कितें हें आसा आमकां दिवपाक जाय ते हो कशें सायन करूंक शकता. तेणी सायन केलें ते तेंचो हें घालून इतकेंच न्ही वेटलँड असो करतलो तसो करतलो जें हें आसा तेजो स्टेटमेंट जो आसा पळय केलो त्या लेटरान कंटेंट आसा तसो. सो तो तांकां डायरेक्ट करूंक शकना न्ही वेटलँडाक आनी हेका. वेटलँड इज वेगळी एंटायटी वेगळी एंटायटी कळ्ळें न्हू. आनी मुळान हेचें वेटलँडाचें काम आसा तें सामकें हेंच्या पेक्षा खूबच वेगळें आसा. तेंच्यांनी कितें केलो हो सर्वे जो आसा सगळो आमचो हें बी केला तो सर्वे रिपोर्ट आनी हें जें आसा तो सगळो आसा तेंच्या अंडर हें केला. आतां तेंच्यांनी GTDCक तेंच्यांनी मदतीक घेवन खरें म्हणल्यार तें सगळें काम आसा तें हेचें वेटलँडाचें. सो हांव नको तेंच्यांनी कित्याक तें सगळें बदामी कडेन आनी हें केलें सगळें
आणि दुसरी गजाल जाली कितें केलें तें केलें परंतु तेंच्यांनी आमकां विश्वासान घेवना आमी एक 24 वरांचो टायम मागलो बरोबर की आमी एक करता आनी आमकां हें करून दिता पूण आयज आमी जेन्ना आतां तेजेर एक्सरसायज करता तो पळय आमकां ड्राफ्ट कॉपी दिल्ली त्यो आयज आतां जाले कितले 4 दीस जाले 2 दीस जाले आमी काम करता आयज कंप्लीट जालो 2 दीस आमी तेजेर काम करता हे 24 वरां सुद्दां आमकां पावचे ना इतक्यो तितून डिस्क्रिपन्सी आसा कळ्ळें सो म्हाका दिसता आमी आतां एक हें धाडलेलो आसा म्हणून आमच्या मदीं मिडिएटर जो आसा मिडिएटर तें आमच्या मदीं मिडिएटर आसा तो कलेक्टर आसा कळ्ळें न्ही आतां हांवें कलेक्टर आमच्या अजयान सांगला त्या प्रमाणे म्हणजे ते लेटर कशा प्रकारे आसपाक जाय आमकां जे लेटर बरयतले ते कशा प्रकारे तेजो कंटेंट कितें आसपाक जाय वो आमी आतां कितें केलो सांग हेका धाडला कलेक्टराक धाडला सेयींग दॅट यू डिस्कस दीस कंटेंट विथ सीएम कळ्ळें न्हू आनी सीएम जर एग्री जर जालो जाल्यार आमकां जाय तशें ते लेटर जे आसात कळ्ळें न्ही ते मेळटले कळ्ळें न्ही इट्स व्हेरी क्लियर आनी ते जर हें जर जालें आमकां हो जो हें आसा तो हांगासर पडलो करपाक कांय हरकत म्हणजे कांय हरकत तुम्ही तांकां ऑलरेडी सांगलां की तुमकां जे भाशेन कितें जाय ते भाशेन तुमी बोलते सांगूंक ना आमी तुमकां जाय पळय आमकां जाय तशें न्हू ते तेंकाय दिसपाक जाय अशें वचपाक जाय म्हणजे लिगली लिगली तेजो कंटेंट हें बसता म्हणटा तुमी तसो अनुभव जसं की भाऊन सांगला की वेटलँडाचे आणि प्रशासन स्तंभाचे तो काढून शकना. आणि कित्याक टुरिझमान सुद्दां दोन इन्स्टिट्यूशन आसा तेंची बी आसा जीटीडीसी कॉर्पोरेशन जीटीडीसी रजिस्टर्ड अंडर कंपनीज ऍक्ट तेची बोर्ड मिटींग घेवपाक जाय तेची मागीर तेंची बोर्ड मिटींग सरकाराक धाडपाक जाय आणि केदार एकटोच कसो डिसिजन घेवंक शकता बाकीचो बोर्ड आहा डायरेक्टर्स आहा एमडी आसा सीईओ आसतलो सगळे आसतले कंपनी सेक्रेटरी आसतलो सगळे आसतले सो हेंच्यांनी डिसिजन घेवपाक जाय कित्याक जेन्ना युनिटी मॉल इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना तो एका लेटराचेर जायना कॅबिनेट नोट आसता मागीर तेका अप्रुवल आसता ऑफिशियल गॅजेट आसता खूब कितें कितें आसता सो हो प्रोसिजर फॉलो करपाक जाता आमी सायबरान स्टेप सांगला पळय एडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसेस तो प्रोसेस केल्यारूच आमी हे आसतले कितें सॅटिस्फायड जातले फक्त आमकां हे बेश्टे कितें अशें गाजर कशें दाखयनाका बेश्टे कितें जालें एक आमच्या हितून हें जाली IT भारताच्या वेळार आमच्या फावरात PL आमचे फायल हें जाली कितें जालें सांग पळया तुमच्या फेवरान जाली आमच्या फेवरार जालें पूण तुमी जर आयज जर आमकां जर विचारीत वचत जे कितें ताणें हें केल्लें कोणी एजीन जो पळय शब्द दिल्लो कितें म्हणून हांगासर आमी आनी कांयच करचे ना म्हणून सरकारान म्हणजे एजीचो शब्द म्हणजे सरकारान सांगिल्लें आमी हांगासर इंटरफियर जावचे ना म्हणून तेतून जालें कितें दॅट वॉज टोल्ड इन ओपन कोर्ट तें फक्त हेचेर आयलें कित्याचेर आयलें सांग पळया कोर्टाच्या आमचो रोजनामा आसा न्हू हेचो तेचेर येयलें कळ्ळें न्ही हें ना ऑर्डर कळ्ळें न्ही आमचे कडेन आसा ती आतां रोजनामाची कॉपी तेणी तशें हें केलां इतकोच पार्ट आसा पण हितूनच्यान आतां त्या हितूनच्यान आमकां शिकचें पडलें आमचें आतां फुडलें जें जनरेशन आसा कळ्ळें न्हू बाबा ह्या हेजो वेटलँडाचो एक जो डॉक्युमेंट जो आसा बाबा आमचे कडेन सरकाराचें आनीक एक 20-25 वर्सांनी हांगासर कितें जाय तें सांगपाक जायना बरोबर काय न्ही पूण तें लेटर जें आसा पळय काय न्हू आयज आमचे कडेन तें आसपाक जाय तेन्नाच्या गोवोरमेंटान आमकां हें अशें हें करून दिल्लें जशें आमी आमचे घरचे डॉक्युमेंट सांबाळटा तशें हे डॉक्युमेंट कळटा मगो बाय तुका हांव कितें म्हणटा तें पळय तुमी लक्षान घेया हांव आयज हें आसा इतकीं जाणां तुमी आसा हांगासर इतकें लक्षान घेया हें वेटलँड म्हणून म्हणटा पळय काय न्हू आयज जेजो तुमी सांबाळ करपाक येयला हांगासर ही जागा कोणाची गव्हर्मेंटाची जरी आसली लक्षात घ्या कितें म्हणटा थंय ही जागा आमच्या नांवार जाल्ली आसा जशी तुमच्या हेजे समज मुणकाराची जागा तुमच्या नांवार कशी जाता कोर्टाच्यान तशी हांगासर ही जागा आसा ती कोणाच्या नांवार जाल्ली आसा चिमलकारांच्या आनी ह्या चिमलकारांक आमकां हितून कितें अधिकार कितें मेळटा सांग पळया हांगासर तरेतरेचे कितें पीक काड कितें हें लाया तुमी झाडां लाया आनीक कितें करा कळटा कितें म्हणटा तें हें आमी आतां हांगासर जे तुमच्या खातीर जे आमच्या गांवा खातीर झगडटा ते हरशीं न्ही बेश्टे बसत रावपाक न्हू फाल्यां सकाळीं जो सरकार तुमकां म्हणटालो की आमी तुमकां इतके जॉब दितले पूण हांगासर कितें जातलें सांग पळया जागो हो इतको व्हडलो आसा हांगासर आमकां कितेंय जर लावपाचें जर जालें तुमकां दिसवडो फारीक करचो पडलो बरोबर न्हू पयशे आमी समज गव्हर्मेंटाचे घेतले हें सगळें करपा खातीर जाय जाल्यार थंय तुमकां कितें ना फूल ना फुलाची पाकळी कितें मेळटली सांग पळया जॉब मेळटलो हांगासर कितें आमी समज थंय उसपावपाचें जालें बरोबर तर लोक कोण खंयचे हाडटले आमी आमच्या गांवच्याकूच हें मेळटलें फुकट करून घेवचें ना दिसलें फाल्यां फुकट करचें म्हणून आमचो गांव आतां इतकी आमचो सगळो एकवट जाल्लो आसा आमी बरें करतलो आमचो गांव सुंदर करतले आनी एक सरकाराचें बक्षीस मेळटलें तें आमच्यांनी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आतां
जे तरेन आमी सगळो एकवट दाखयल्लो आसा एक गोंयांत जो बरो गांव ते एकवटान तुमी दाखयल्यात बरोबर बरें बांदलेलो बाब आं सगळ्या बाबतींत लिपेज जी आसा कळ्ळें आनी कितें आसा सगळें वाटो आमच्यो क्लीन आसा आनी कितें आसा हांगासर तुका एकूच सांगता हांव मेलो गेलो कळटा पूण हें जें आसा नंदनवन करून उडोवपाक जाय तुमी हेच्यान फुडें